तुमकां प्रेसाक देव बरें करूं, तुमी आमच्या आपोवण्यार येयले म्हणून. आयज आमचो 51 डे. आमचे जीएमसीचे रिहॅबिलिटेशनाचे जे इशू आहा तो आयज आमचो 51 डे. आतां आमी तुमकां आपयल्या हें इन्फॉर्म करपाक की आमी जो हो प्रोटेस्ट आहा आमचो, हो आमी होल्डार दवरता, कित्याक आमकां काल एक स्टेपचो ऑर्डर गव्हर्मेंटान दिल्या, हे आमचे गाडे बांदपाचे. तर आमचे कडेन ही ऑर्डर आसा की that the work of wall आनी गाडे बांदून आमकां गव्हर्मेंट दितले. सो हो आमचो आयज पयलो डॉक्युमेंट 6 म्हयन्यांनी गव्हर्मेंटान दिला. सो आमी हॅपी आहा सीएमाचेर. सीएमाक देव बरें करूं म्हणटा आमी आनी आमच्या एमएलएंक, कोणें आमकां हेल्प केला तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमी कॉन्ट्रॅक्टराच्या आनी पीडब्ल्यूडीच्या कॉन्टेक्टान आहा. आतां कॉन्ट्रॅक्टरान आमकां सांगलां की पीडब्ल्यूडी आमकां मार्क करून दिता तेन्ना आपूण 15 डेजांनी बांदून दिता म्हणून. पीडब्ल्यूडीन म्हाका सांगलां, एई कडेन हांव उलयलां, एईन सांगलां की इलेक्शन कोड लागला त्या तेका लागून हो हो जो जो काम चालू आहा ते सगळें काम आमकां इलेक्शन कमिशनाक बरोवचें पडटा. So from there we will get म्हणजे तांकां परमिशन मेवलें आनी एज सून एज परमिशन मेवल्यार कॉन्ट्रॅक्टर आमकां